हे गायज नमस्कार. हांव राजदीप नायक. हांव गायज इतल्याच खातीर म्हणटा की हो व्हिडिओ खासा युथा खातीर जे इंस्टाग्रामाचेर आसा तांच्या खातीर. समजा आवडलो जाल्यार तो आमी शेअर करा. जमताल्यार तुमचो एक व्हिडिओ येवनी. तुम्ही 3 इडियट्स पळयला आसतले न्ही. तातूंत रँचो आसा, फुंगसूक वांगडू. हे फिल्म आशिल्लें त्या फिल्मान कितल्याशाच लोकांचो स्टडी कडेन अभ्यासा कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदललो. हांवें हे कितल्या फावटी लायफान पळयला फिल्म म्हाका खबर ना. आनी तातूंतलो जो सारांश आसा, एकंदरीत स्टोरी आसा ती प्रत्येक पेरंट्सान पळयल्या आनी कितल्याशाच भुरग्यांची तेज्या उपरांत लायफा बदलल्या. म्हाजें सुद्दां लायफ ते फिल्म पळयल्या उपरांत वेगळें जालें. हांव इतल्याच खातीर सांगता, हो रँचो जाचेर हें फिल्म जाल्लें तो सोनम वांगचूक आमच्या खातीर, युथा खातीर, आमचें एज्युकेशन सिस्टम जाग्यार पडची म्हणून 19 दीस जंतर मंतराचेर उपोशणाक बसला. पूण ह्या सरकाराक, बीजेपी सरकाराक ताचें कसलेंच पडलेलें ना. तो मेलोय म्हणून पडलेलो ना काय ना. आनी तो कोण मनीस जाणें मॅगसेसे पुरस्कार ताका फावो जाला. जाणें आमच्या जवानां खातीर वयर दोंगरांचेर तर थंडेन त्रास जाता म्हणून कितलोसोच कितें कितें नवे नवे शोध लावन तांच्या खातीर तयारी केल्या. आनी अशा मनशाक जाचेर एक फिल्म आयलें जो इन्स्पिरेशन म्हणून आमी पळयता, तो सायंटिस्ट आयज मरपाक बसला आनी गव्हर्मेंट तेजी कसलीच काळजी घेना, मरू म्हणून सोडटा. पूण गव्हर्मेंटाक संवेदना ना. पूण आमी मनीस म्हणून आमकां संवेदना आसा काय ना. आमी खुबशे लोक ताका रिक्वेस्ट करता की हे उपास सोड म्हणून. आनी ताणें उलो मारला की 20 तारखेक आपूण चड करून सगळ्या लोकांक दिल्लीक आपयल्या आनी एखादो तो त्या दिसा सोडीत. आनी हांव देवा कडेन मागता की ताजे कडेन मागता की ताणें तें सोडचें. कारण ह्या लोकांक तो मेलोय म्हणून कांय फरक पडचो ना. कारण हांकां असले लोक मेल्लेच जाय. कारण हांकां निंदी बैल तकली हालोवपीच लोक जाय. हे हो संवसार ह्या देशान तेंची हुकुमशाही चलतली जाल्यार तांकां उलोवपी लोक नाका, तांकां तकली हालोवपी लोक जाय. पुणून आमी त्या मनशाक सपोर्ट करपा खातीर आमी गोंयान कितें करतले. आमी दिल्ली वचपाक शकना. सो तुमचे कडेन हांव एक रिक्वेस्ट करता युथा कडेन. आमी 20 तारखेक आमच्यांनी कितें प्रोग्राम करूं येता. हो एक चर्चे खातीर विशय. तुमी एखादो पिसोय म्हणा, पॉलिटिक्स करता म्हणा, कितें म्हणा. म्हाज्या मनान आसा 20 तारखेक एक कितें तरी प्रोग्राम करपाचो. जर तुमच्या मनान आसत सगळे एकी कडेन मेळोन एक कितें तरी जे ताज्या बऱ्या खातीर, सोनम वांगचूक जो आमच्या खातीर, आमच्या अभ्यासा खातीर, आमच्या देशाच्या शिक्षणा खातीर जो मरपा खातीर बसला थंय, ताज्या खातीर जर आमी कितें करपाक जाता जाल्यार तुमचे कडेन एकूच सजेशन मागता. तुमी सजेशनां करा. 20 तारखेक कितें तरी एक कार्यक्रम करुया. तुमच्या सजेशनाक रावता. देव बरें करूं.